राज्यांत हिट अँड रन प्रकरणांनी वाढ जायत चल्ल्या. असोच एक प्रकार तळावले फोंडेच्यान उक्ताडार आयलो, जंय एका कार चालकान अपघात करून घडणूक थळावेल्यान पळ काडलो आनी मुखार वचून एका पोलाक ठोकली. थळाव्यांनी शिटूकसाणेन ताका धरलो. तो नशेंत आशिल्लो अशें प्रत्यक्षदर्शांचें म्हणणें आसा. जो उबो आसा तो एका वाडयेक गाडी मोकून तेणेन एका चेडवाक गटराक ओडून तो पळोवन थंयच्यान येयल्लो आसा. त्या खांब्याकूय तो गाडी मारून येयल्लो आसा आनी तो मदीं रावन आतां तेका ह्या भुरग्यांनी हांगा आडयलो तेका आनी तेका आडयलो आनी आतां तेका गाडी हांगा दवरली आनी आतां तो गाडयेन मेळ्ळो आसा. तुमी पळोवपाक शकता तेजें कंडिशन. तुमी पळोवपाक शकता हे गाडयेचे पळय तेणी गाडयेचे पळय दुर्दशा पळय कितें केल्या पळय. खांब्या मारून गाडी कार टायर बी मोकून तेणी खांब्या मारून फोडलेले आसा. तुवें तेका मोकले तेन्ना तुवें तेका रावप न्ही. तूं कसो गेलो तर थंयच्यान तूं कसो गेलो तर थंयच्यान साहेब हो पळय हो हेजो व्हिडिओ काडला आमी आतां फूल कंडिशनान आसा. अमे पळय हेका पळय हो गाडी हे पळय गाडयेचो पळय तेणी थंय ते चेडवां मोकून उडयले तेणी थंय आनी परत तेणी हांगा खांब्याक वाडयेक खांब्या मारल्या लायटीचे आनी गाडी हे पळय तशी तेगेली पळय टायर बी फुटला तेगेलो. आनी हेजें सिच्युएशन तुमी पळोवपाक शकता एट प्रेजेंट तो कसो आसा तो तेजें नांव सांगपाक परिस्थिती ना आनी तो उबो आसा पळय तो सगळें हालता पळयात तुमी पळोवपाक शकता. हो तावले हांगा एका कारान एक बायलेक डॅश मारली आनी तिका गटराक उडयली. ती बरीच इंजर्ड जाल्ली आसा. तिका बांबोळे हॉस्पिटलाक एडमीट केल्ली आसा. पूण तो मुखार वचून ताणें इलेक्ट्रीक पोलाक ती हिट केली गाडी आनी थंयच उरलो. पूण लोक धांवून आयले, लोकांनी पळयलें सगळें आनी लोकांनी ताका विचारलें कितें जालें काय म्हणून आनी ते बायलेक मारली ती पळयली ना काय म्हणून तुवें. पूण तो उगीच रावलो कित्याक तो असो दिसतालो की तो बरोच हें जाल्लो आशिल्लो, कितें टायट जाल्लो अशें दिसतालें. लोकांनी पुलिशेक आपयलें आनी पुलिशेक ताका पुलिशे कडेन ताका स्वाधीन केल्लो. पुलीस ताजी इन्व्हेस्टिगेशन करता आनी ताका पुलिशेन व्हेल्लो आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, मनीषा जाधव आनी मुझेब शेख.